Every moment has led us to this day. Every journey that brought us to this place. We're filled with wonder that words couldn't ever contain. This is what we've been waiting for. At the dawn of forevermore, we can stand on this ground so sure. This is what we've been waiting for. ये देवा मोगळा तारोगा सृष्टी आणि मनशा रचणारा तुझे सृष्टीये काशेताम संसार तुवे रचलोय सुंदर तो केलोय रावळे सारखे नेटोन मनशाक राय केलोय होळी तुका सदां पावो ये रचणारा ये देवा मोगळा तारोगा सृष्टी आणि मनशा रचणारा तुझे सृष्टीये काशेताम सगळीच्या बापा तूं सर्व देण्यांचो दातार तुवें जॉयलाचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आज पर्यंत वतुल्ल्या सर्व देण्यां खातीर तुज्या आशिर्वादा खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आज जॉयल क्लेविता कडेन लग्नाच्या संस्कारांत एकवटता. तांचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल. तांकां तुज्या मोगांत आनी एकवटांत सांबाळ आनी तांचें जिवीत सुखाचें संतोशाचें आनी शांतीचें जावंक निर्मी. जॉयलाच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या समेस्तांक तूं सासण्याचें सूख आनी शांती दी. आमच्या बापा सगळीच्या सासण्याचा विषय बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे आमेन. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, and worship
Tekuni yoga moja Pois cor sogli chidna Don kalsa ekoria Sangata natsutana Tekuni jivak moja Jivita vartoltana Don kalsa ekoria Sangada natsutana One look at you, my whole life falls in line. I prayed for you before I called you mine. Oh, I can't believe it's true sometimes. Oh, I can't believe it's true. I get to love you. It's the best thing that I'll ever do. I get to love you. It's a promise I'm making to you. Whatever may come, your heart I will choose. Forever I'm yours, forever I do. I get to love you. I get to love you. The way you love, it changes who I am. I am undone. Nothing God wants again. Oh, I can't believe it's true sometimes. Oh, I can't believe it's true. I get to love you. It's the best thing that I'll ever do. I get to love you. It's a promise I'm making to you. Whatever may come, your heart I will choose. Forever I'm yours, forever I do. I get to love you. I get to love you. Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love. I don't pretend. Stick by my side even when the world is giving in. Oh, don't you worry. I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. If you stay forever, let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love.
gonna pretend, yeah. I'll be right here, baby, you know it's sink or swim. Oh, don't you worry. विशेष करून तुमच्या या निर्धाराचे देवाशीर्वाद करून दे सदांच तुमची जिणे कुटुंबाची रितान लेखाच्या सोने प्रवेशाच्या सुधी येत असताना दूध सुदेव सुमाधान वळणे सगळं जाऊन येताना तुमच्या कुटुंबाबरोबर नवऱ्या संगी मेळो अर्गा बलिदान भेटयता सोड्याक्या तू एक मोगान सोम्या तुझे लागी मागता उगल्या नवऱ्या संगी मेळो अर्गा बलिदान भेटयता जोड्याक्या तू एक मोगान सोम्या तुझे लागी मागता लग्न संस्कारात एक जावच्या आयल्यान ती आज तुझे समोर आदर्श कुटुंब बांधून हाडून लाभय तांकां तुजो आदार उगल्या नवऱ्या संगी मेळो अर्गा बलिदान भेटयता जोड्याक्या तू एक मोगान सोम्या तुझे लागी मागता. देवानं जोएल आनी क्लेविताचेर आनी तांच्या कुटुंबांचेर आज पर्यंत जायते आशिर्वाद वतल्यात. ह्या पसत आमी देवाक अर्गां दिवया. देवाचे कृपेच्या आदारान जोएलान आनी क्लेवितान एकामेकाची विंचवणूक केल्या. देव तांच्या लग्ना जिविताचेर आशिर्वाद घालूं आनी तांची जीण बरो आपल्या मोगांत आनी एकवटांत देव तांकां सांबाळूं म्हूण मागया. देवान ह्या संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपल्या पुताक एकल्याच पुताक ह्या संवसारीं धाडलो. ह्या मोगाचो रोपकार आमकां पवित्र eucharisतांत मेळटा. तातूंत भाग घेवन आमची काळजां देवाच्या मोगान भरचे खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया आनी तांचें भोगसणें मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो दुनिया उचारून सांगता मनाचे दोन आनी तोंडां उचारून वायट आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच अवकामरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसरून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर क्रिस्त
महिमा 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 देवा उत्सर्गी शांती ताच्या इष्टा संसारी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेच मोरा देवा सर्गीच्या राया सर्पोद्वेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या दोर वैभवापासून आम्ही तुका वखणता महिमा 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 देवा उत्सर्गी सौम्या जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता सौम्या देवा देवाची शिळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळ कर आमची काकूळ कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे महिमा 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 देवा उत्सर्गी कित्याक पोवी अज्ञात संगती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा आमचे मागणी दयेन आयकून घे जोएल आनी क्लेविटा तुज्या भुरग्यांचेर तुजे कोरपेचो पावस घाल तुजे वेदी मुखार ते लग्नांत एकवडतात तशेंच एकामेकाच्या प्रिती मोगांत तांकां थेर कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा सा पावलान रोमाघरांक बरयल्या पत्रांतल्या वासाप भावा भयणीनो देवान आमचे वयर दाखयल्ले व्हड काकलतेचो उगडास काड हांव तुमचे लागीं प्रार्थितां ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दी जाय हें जावं तुमचें आत्मीक बलिदान ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात बदलाक तुमची मनां नवीं जावं तुमचे जिणेचें रुपांतर जावं तवळ तुमी देवाची कुशी कितें म्हणून सोदून काडूंक पावतल्यात आनी खंयचें बरें देवाक मानता तसलें आनी संपूर्ण म्हणून तुमी समजून घेतल्यात तुमचो मोग निश्कपटी जाय वायट कंट्रोलून बऱ्याक लबदले तुमी जाया एकामेकाक क्रिस्ती बावडां भाशेन मायपा सांचला पेल्याक मान मर्याद दिवच्यांत एका प्रास एकलो पयलो जाया
कळनातले मिनातेन आणि आत्म्याचे उमेदेन सोम्याची सेवा करा. तुमकां लाभलेल्या बरोबर शांत संतोष पावा. कष्ट अणवारामध्ये सोसणीक जाया. मागण्यांत थीर रावा. गरजेंत आसल्या तुमच्या बावड्यांक कुमोग करा. आयिल्ल्या गेल्ल्यांक सत्कार सन्मान करा. तुमकां दगदितल्यांचेर आशिर्वाद मागा. आशिर्वाद म्हणल्यार हांवें शिराप न्हय. संतोष पावतल्या सांगाता संतोष पावा. रडतल्या सांगाता रडा. सट्टां तां एकच रितीन चला. तुमी गर्वी जावचे न्हय. साद्या बावडा सांगाता एका मनान जियेया. आपुणूच बुदवंत म्हणून लेखी नाकात. खंयच्याय मनशाक वायटाक वायट पाटी दिनाकात. बगार लोकांचे नदरेक बरें दिसता तें करूंक प्रयत्न करा. साध्य जाल्यार तुमकां सांगता ते परी समेस्त लागीं समाधानान जियेया. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पुराची आज्ञा संतोषान पाळता तो मनीस भागी. सर्वेस्वराची आज्ञा संतोषान पाळता तो मनीस भागी. सर्वेस्पुराक भियेवन चलता तो ताच्या आज्ञांतय उल्हास भोगता तो मनीस भागी. ताची संत संवसारान बळवून जातली. नितीवंतांची पिळगी शुभमपणी बाळतली. सर्वेस्वराची आज्ञा संतोषान पाळता तो मनीस भागी. ताचे गर्दन हिरव्यानी भरतले. ताचे नितीवंतपण सजनाक सुफळ जातले. आपूण मनीसन करान एकूच वाड कोसो. तो मोवाळांनी दयाळ आनी सुगुणी. सर्वेस्वराची आज्ञा संतोषान पाळता तो मनीस भागी. बरो मनीस दया दाखोवन उंचलेन दिता. तो आपलो धंदो प्रामाणीकपणी चलयता. नितीवंत मनीस केदीन सालसुना तासो उगडास वता सदांकाळ. वायट खबर येताना ताका भिरांत दिसना. सर्वेस्वराची आज्ञा संतोषान पाळता तो मनीस भागी. सर्वेस्वराची आज्ञा संतोषान पाळता तो मनीस भागी. सदाच बळसो ससनी जिवीत दिवसो
सर्गी देने सर्वं पाठोसो मोक्तो स्वादिक सोम्यासो Alleluia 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो जुवां प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुकाय सुम्या तो वळू जेजून सिसांक म्हळें हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना हांवें तुमकां फरमायलें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात ह्या फुडां हांव तुमकां साकोर म्हणना कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हळें कळीत आसना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापा तावन हांवें आयकल्लें सक्कड हांवें तुमकां कळीत केलां तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडल्यात तुमी भायर सरन वचून फळ दिजय उरचें तसलें फळ दिजय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यात अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो देवाचे उतार हे वाकली तुका क्रिस्ता मोगाळ भावा भयणीनो आनी आज लग्नाच्या बेसांत एकवटच्या जॉयल आनी क्लेविटा लग्न एक मोगाचो संभ्रम लग्न एक विश्वासाचो बांद आनी लग्न एक पवित्र ह्यो तीन संगती मतीन धरून मोगाळ भाव भयणीनो आनी प्रत्येक जावन जॉयल आनी क्लेविटा तुमकां थोडी शिकवण ह्या शर्मा वेळार आमी दिता आमी करचे सक्कड संभ्रम मोगाचे न्हू मोगाचेच रागाचे न्ही जावंक पुरो जुबलेव कारार फेस्त इतर सबार संभ्रम आमी चलयता मोरनी सयत मोर्न आमी एका मनजात कांड उडयल्या बरें उडयना खंय आमी मोर्न बरें न्हाणयता फुलां घालता बँड घे आनी कितें घे पुरशावर घे आनी कितें घे आनी इगर्जेक संभ्रमान आमी हाडटा मागणें चलयता संभ्रमान तें केपिता अशें म्हणटा आसतना मोगाळ भाव भयणीनो सबार संभ्रम आसात आमच्या मदेकात आनी सक्कड संभ्रम मोगाचे आनी ते मोगाचेच जायचे लढायेचे जायना जो मोगाचेच जाय जॉयल आनी क्लेविटाच्या लग्नाचो संभ्रम येदोळूच सुरू जाला करार जालें रोस जालो आनी आज हांगासर इगर्जेंत रेस्पेर उपरांत हॉलांत जायत तो दरबार आडांबर पुराय आसतलो केक कातरूंक आसतली भलायकी मागोवंक आसतली जेवण आसतलें नाच आसतलो संगीत आसतलें एकामेका उल्हासूंक जायतीं जाणां येतलीं संभ्रम मोगाचे न्हू संभ्रम तर हो लग्नाचो संभ्रम केदाळाकेर जाता सैरी पुराय घरा येतात की म्युजीक डान्स जेवण आनी पुराय लग्नाचें बंद जाल्या उपरांत की काजारां घाल्लीं फुलां आनी कितें सगळें डेकोरेशन काडल्या उपरांत की ना मोगाचे न्हू ना लग्नाचो संभ्रम तो मोरता म्हणसर आसा उरलो पुराय जें कितें करता एक रितीन आडंबर म्हण आमी सांगीत जायजें तें
कित्याक लग्न जावन आसा एक सामाजीक कार्य. एक 10 जाणांक कळीत आसा जाय, आमच्या मोगाच्या मनशांक इश्टांक गांवच्यांक 10 जाणांक कळीत आसा जाय जॉयल आनी क्लेविटा लग्न जाल्यांत म्हळ्यार कळीत आसा जाय. देखून आमी साबार संगती आचरण करता, चिटी वाचता, इन्विटेशनां दिता, रोज करता सक्कड. केवळ तो एक तांचो संभ्रम मात न्ही, तो समाज असो कुटुंबाचो सक्कड संभ्रम. आनी असले सगळे संभ्रम आसल्यान आमचे समाज मोगान एकवटान एकामेका आदार दिवन चलोवन आसा. पूण लग्न असो तो संभ्रम हांवें सांगचो तो हे सकट संभ्रम खेर जायना. तो संभ्रम मोरता म्हणसर आसता, मोरता म्हणसर आसतला. वय वो मोगाचो संभ्रम म्हणलें. कित्याक ह्या लग्नाच्या जिणये मुखांतर तुमी देवाचो मोग प्रकट करतात, देवाच्या मोगाक साक्षी दितात आनी देवाची वळख हेरांक तुमी दितात. मोगा विशयान पाद्र्याप इगर्जेन जायते शर्मावन दिता सगळे वर्स. कांय साबार संगती कांय करेक मोगांचूच येता सारी एक शर्माव मस्त शर्मावन दितात. पूण शर्माव जाल्या फुडलें मोग प्रकट जायना. तशें जाल्यार मोग चड जावन खंय प्रगट जाता, खंय उब जाता, खंय वाडोवन येता? कुटुंबान न्ही गे. तर आज देवाचो मोग प्रगट करची केंद्रां जावन आसात आमची कुटुंबां. कुटुंबांत जर मोग थंयसर किरलालो, वाडलो, तो सक्टांक लाभता आनी तो देवाचो मोग विविध रुपांनी आमकां लाभता. देवाचो मोग आमकां आमच्या आवय बापायतावन आमकां लाभता, भाव भयणी तावन लाभता, आमच्या इश्टान तावन लाभता. लग्नाच्या जिणयेंत देवाच्या मोगाचे अनेक रूप हांगासर आमकां दिश्टीक पडटा. तर देवाचो मोग तो व्हरतो मोगाळ भाव भयणीनो. आज जॉयल आनी क्लेविटा देवाचो मोग तुमच्या लग्नाच्या मोगा मुखांतर, तुमच्या विस्वासी जिणे मुखांतर तुमी प्रगट करूंक आसा. क्रिस्ता जेजून आमचो मोग केलो, तो मोग जावन आसा खरो मोग. आनी जेजूचो खरो मोग अनुभव केल्ल्यांत सगळी जिणी बरो तो एक संभ्रम जावंक पावता. जर मोग अनुभव केलो, मोग नितळ जालो, मोग निस्वार्थी जालो, त्या मोगाचो संभ्रम जावंक पुरो कितले कश्ट येवन दीत, कितली आनवारां येवन दीत, कितली सोलोवणी येवन दी, कितली पिडा येवन दी, मोग तो उरता, तो बाळटा, तो संभ्रमता. सांत पावलो रोमांगारांक बरयल्या पत्रांत आमकां सांगता, कोण तो क्रिस्ताच्या मोगातावन वेगळे करतलो, कश्ट वा अडचणी, दोगदोणी, खाणा जेवणाचो तांतवार, आपाय वा तालवार, कोणीय जावं, कितें जावं, जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या ते आमकां मेळिल्ल्या देवाच्या मोगातावन आमकां वेगळें करूंक कोणूच शकना. पळय सांत पावलूक आनी जेजूक आसलो तो मोगाचो बांद कितलो की कश्ट येवन दीत, आनवार येवन दी, सळवण येवन दी, दगदण येवन दीत, पिडा येवन दीत, कितें येवन दी, काय जेजूच्या मोगातावन विंगड करूंक खंयचेंच शकना. तशेंच जॉयल आनी क्लेविटा आज खंयच्योय संगती तुमच्या मोगाक ते मोग तुटोवंक खंयच्योय संगती भितर येवंक जायना जो. जावंक पुरो संवसाराची आस्त बदीक, जावंक पुरो भांगर, जावंक पुरो दौलत, जावंक पुरो नांव, जावंक पुरो पदवी, जावंक पुरो ओडविकाय खंयचेय भितर येवंक ना. कित्याक कितें येवं दी, कितें जावं दी, मोग म्हणली संगत तुमच्या ह्या लग्नाच्या जिणयेच्या संभ्रमांत ते उणें जायना जावं दी. क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो. पवित्र सभा क्रिस्ताची पतीण म्हणून सांत पावलो आपयता एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांत. खरो मोग साक्रिफिसांत हाडटा आपला. जेजून आमचो मोग केलो. कसो मोग केलो? आपणाक भेटोवन, साक्रिफीस जावन भेटोवन, आपल्या इश्टा पासो जीव दिवच्या प्रास व्हर तो मोग दुसरो ना. आतां वांजेलान आमी आयकतालें तें उतार. वय मोग निस्वार्थांनी भोव भरल्यार मात्र, निस्वार्थपण आसल्यार मात्र तो मोग उरता, तो मोग संभ्रमता आनी तो मोग जायतें फळ दिवंक शकता. आनी तो मोग कुटुंबांत पेल्यातय हेरांतय शांती समाधान उपजाशें करता. तर
मोगाच्या बुन्यादीचेर मोगाळ जॉयल आनी क्लेविटा तुमची लग्नाची जिणी बांदून हाडा. आनी हो मोग तिरासण्यान उराजे जाल्यार एक देवाचें वर्तें देणें तें मोग तिरासण्यान उराजे जाल्यार तुमी देवातांव जतो इतलो मोग घे जाय. देवातांव जतो इतलो मोग घे जाय म्हळ्यार तुमी देवाच्या संबंदांत वाडा जाय. त्या देखून मागणें देवाचें उतार तुमच्या कुटुंबान तुमच्या लग्ना जिणेंत बिलकुल तें पयस वचोंक नजो. देवाचें उतार देवाचो मोग ताचें तें असली भक्त तुमची लग्ना जिणी मोगांत वाडोवंक ईट म्हळ्यार बरें दिता. एक जड वाडाचें जाल्यार ताका ईट घालते रावा जाय. त्या दाळ तें वाडटा आनी बरें फळ दिता. तशेंच देवाचो मोग तुमच्या लग्ना जिणयेंत तुमी स्विकार करा आनी तुमची लग्ना जिणी इटाळ जातली आनी तुमी तो तुमच्या जिणयेंत तुमचो मोग तुमी संभ्रमतल्यात. मोगाळ भाव भयणीनो, दुसरी संगत हांवें सांगली, लग्न जावन आसा एक विस्वासाचो बांद. लग्न थीर उरा जाय जाल्यार तुमचो विस्वासाचो बांद थीर उरा जाय. देव सदांच विस्वाशी. कितें जावं दी देवान आपणाचें विस्वाशीपण सांडूंक ना. इस्रायल लोक देवातावन विस्वाशी रावूंक ना. बंब्या पुजा केली आनी कितें कितें देवाचे उपादेश ताणें मोडून उडयली जाल्यार थोडी शिक्षा तांकां फावो जाली जाल्यार देवाचें विस्वाशीपण कांय उणें जावंक ना. जें कितें देवान बसयलें तें सकट जारी केलें ताच्या पुताक जेजू क्रिस्ताक आमच्या खातीर देवान भेटोवन दिलो. आनी असो आमकां बाचाव करूंक देवान तो जो विस्वासी मोग आमकां दाखयलो. तशेंच जॉयल आनी क्लेविटा तुमची जिणी तुमच्या लग्नाची जिणी विस्वासाची जावं दी. दुबावाक इडें दिनाकात. जर कितें इल्ले दुबाव उब जात येत सामान्य जावन सादें आसता. दुबाव उब जाता जावंक पुरो. थोडीं कितें शिकोवन दितात या कितें सांगतात हाचे वरवीं थोडे फावटी दुबाव उब जावचे साद आसात. तरी दुबाव येता आसतना तुमी एकामेका बसोवन समजोवन घेवन बऱ्या मनान उलोवन तुमचे दुबाव आनी कितें आसात ते सकट पर्यार करूंक प्रयत्न करा. सदांच तुमी विस्वासी रावा. देवाक तशेंच तुमच्या लग्ना जिणेंत तुमी एकामेका विस्वासी रावा. अशें तुमचो विस्वासाचो बांद सदांच घट जावं दी. आनी तिसरें मोगाळ भाव भयणीनो, लग्न जावन आसा पवित्र. कित्याक पवित्र? क्रिस्तांव लग्न तुमी दोग जाणां पवित्र स्नान घेतलेलीं. दुसऱ्या कडेन खंय वचून काजार जायना. तुमी हांगासर ते काजार जातात. हांगाच्या आल्तरी मुखार तो तुमी बास दितात. कित्याक? लग्न जावन आसा एक साक्रामेंत न्ही गे. लग्न जावन आसा साक्रामेंत. आमकां 7 साक्रामेंतात. हे सकट साक्रामेंत पवित्र न्हय गे. सकट पवित्र न्ही गे. वय पवित्र एवकारिस्त आमकां आसा, साक्रामेंत आसा. आमच्या मदें कोण वचून त्या साक्रामेंत खाण गुड्डायत या कितें आत्मान करूंक कोणाक धैर्य मेळात? कोण तयार आसा? कोणी म्हणी तयार आहात गे? ना, कोणी तयार ना. कित्याक? पवित्र एवकारिस्त आमकां सकटांक मोगाचो. तितलो मान आमी दिता तो साक्रामेंत. ताका खंयचोय काळांक आमी हाडूंक ना, अपमान करूंक ना, कितेंच करूंक ना. तितलो आमी तो पवित्र म्हूण सांगतना मोगाळ भाव भयणीनो, एवकारिस्त एक साक्रामेंत. तशें जाल्यार हांगासर जावचें लग्न कितें एक साक्रामेंत. कसो एवकारिस्त पवित्र गे. आज हें लग्न कितें जावन आसा? पवित्र जावन आसा. हें लग्न पवित्र जावन आसा देखून तुमी जाल्ल्या लग्नाक पयलें तुमी मान दिवंक सका जाय. तुमच्या ह्या साक्रामेंताक तुमी घेतल्या ह्या साक्रामेंताक पयल्यान पयलें तुमी मान दिवंक सका जाय. सांगात आस हेरांनी तुमी हो साक्रामेंत घेतला म्हूण हेरांनी तुमकां मान दिवंक आसा. हेरांनी तुमकां तुमी साक्रामेंत घेतलेलीं मनशां म्हणलें हेरांनी तुमकां मान दिवंक आसा, गौरव दिवंक आसा. जेजू म्हणटा कितें? पवित्र म्हूण लेखता तें सुण्यांक घाली नाकात. तुमची मोतयां काडून दुकरा मुखार उडय नाकात. ती पाटी येतली आनी तुमकां पापसितीत म्हणटा. पवित्र म्हूण काय म्हूण चिंतलें आमी सुण्यांक घालता गे, ह्या दुकरांक घालता गे ना. पूण मोगाळ भाव भयणी थोड्या फावटी ह्या पवित्र साक्रामेंता बोवार थोड्या फावटी सुणी येतात, दुकराक आसताचे येतात. हांगा सगळ कितें एक फंक्शन जालें जाल्यार या खंय खरार जालें जाल्यार या हॉलांत खंय म्हणजे फंक्शन जालें जाल्यार खंयची सुणी येतात परमोळाक आनी सुत्त सुत्त गुंतात. खंय म्हणे कांय पडलां गे, खावंक मेळटा गे म्हण.
तशेंच आतांय जाता थोडे फावटी लग्ना जेणी जी येतल्यांच्या भावार थोडी सुणी येतात जावंक पुरो लग्न जाल्ल्या चलयेक वशीकरणां करूंक या थोडे जाण लग्न जाल्ल्या चेड्याक वशीकरणां करूंक आपणावंक आनी विबाड करूंक नाश करूंक तली सुणी आज गुंवून आसात देखून तल्या सुण्यांक तल्या दुकरांक बिलकूल तुमच्या लग्नाच्या बोवारी तुमी आस्पाद दिनाकात. तुमच्या लग्नाचें गन तुमच्या लग्नाचें पवित्रपण तें तुमी सांबाळा. तुमकां रचलेलो देव मोगान जल्माक ह्या संवसारार हाडलेलो देव कुटुंबांत मोगान सांबाळलेलो देव ह्या संवसारान मोगान सरिकतेनी जाणवयान आनी हर एका संगतीनी पोशीत केलो देव तुमच्या सांगात आसतलो. त्या देवाच्या मोगान ती तीर रावा, तुमच्या मोगान ती तीर रावा, तुमच्या विश्वासांनी तीर रावा आनी तुमचें पवित्रपण ह्या लग्नाच्या बेसाक लग्ते जाल्लें तें पवित्रपण निरंतरी तुमी सांबाळा. तोच देव तुमकां निरंतरी आदार दिवन दी. आमची सर मागणी आज तुमच्या पासत आसतली आसात देखून देव तुमकां सर तुमच्या लग्नाच्या जिणेन बरें करून दी म्हणून आमी आशेता. मोगाच्या इश्टानो पवी सभेच्या मणेऱ्या आनी हांगा जमलेले परजे मुखार सरेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यांत. ह्या तुमच्या मोगाचेर क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. जोयल आनी क्लेविटा कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत. वय हांव आयल्या. लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसां. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी तांचे पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसां. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव जॉयल तुका क्लेविटाक म्हजी पतीण म्हण घेतां. सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हणून बस दिता. हांव क्लेविटा तुका जॉयल म्हजो पती म्हणून घेता. सुखांत तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सरेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सरेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. क्लेविटा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा जावन ही मुदी तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याच्या नांवी आमेन. जॉयल म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. Sumyatin vasuya to boro, Sumyatin vasuya to boro, Sumyatin vasuya to boro, Moga parimita sukoro. मोगाळ बाबा बहिणीनो, आमच्या सोम्यानं एकामेकाचो मोग करा म्हणून आमकां उपादेश दिला. ह्या उपादेशा प्रमाणे जियोंक देवाचो आदार आमकां गरजेचो. तर सगळे पवित्र सभे पसत विशेष करून आज लग्नांत एकवटून सांगता जियोंक आनी आपल्यांचं कुटुंबी जिवीत सारूंक वेतात त्या जॉयल आनी क्लेविताचेर कविता बसवतो आनी सगळ्या काजारी जोड्यां बसवतो देवा लागीं मागुया. सर्गींच्या बापा, ह्या संवसारान मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्याक तुवें भाग्यवन पाप साहिबाक, बिस्पांक, याजकांक आनी धार्मीक भाव भयणीक विंचलाय. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान भर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. जॉयल आनी क्लेविटा मदलो लग्ना बांद तीर जावं दीस वेता वेतान तांचे मदलो मोग सोडून वचूं आनी पवित्र मोगाचे घडसणे ती सदांच दादोशी जावं म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. जॉयल आनी क्लेविटा सताच्या नितीच्या मेटान चलोवं मोगाचे आनी समाधानाचे जिणेन परजळों आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापय जावं फुलो म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. देवा, पोती पोतीनेचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. जॉयल आनी क्लेविटा हांचो काजारी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी. अशें तांचें कुटुंब एकवटाचें आनी मोगाचें एक आदर्श जावं म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. सगळ्या काजारी जोड्यांतय मोग आनी विश्वास रास कर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आज हांगासर लग्नात एकवटलेल्या होकले नवऱ्याच्या आवय बापायंचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या सुमेज साद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. सर्वेस्वरा, आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताचे पवित्र सभेंत माया मोग रास करूं पोती पोतीण एकामेकांत विश्वास सांबाळूं अशें सगळीं क्रिस्ती परजां क्रिस्ताक साक्ष दिवं आनी क्रिस्ताचो मोग सुमेश तांच्या काळजांत राज करूं. तो जियेता आनी राज करता सासणाच्या सासणाक. आमेन. बापा, तुझ्या पायांतळा ओपून दिवच्या आमकांच तुका या पवित्र बलिदाना. गे बाबा, गे उंडो, गे वाय, गे आमचो वाय. काणीक जावन भेटोवन दिता क्रिस्तांव मसारतान बदल म्हूण परता. गे बापा, गे बुडो, गे वाय, गे आमचो
भेटून दिता क्रिस्ता मसारतान बदल म्हूण परता आमची सरस्कत काय पिडा शिडा हे दोपले काय हे कष्ट दूर हर sacrifice बापा तुका समर्पिता आमची सर्वस्कत काय पिडा शिडा ही दुबळी काय हे कष्ट दूर हे sacrifice बापा तुका समर्पिता गे बापा गे उंडो गे वाय गे आमचो वाव काणिकसा भेटून दिता क्रिस्ता मसारतान बदल म्हूण परता गे बापा गे उंडो गे वाय गे आमचो वाव काणिकसा भेटून दिता क्रिस्ता मसारतान बदल म्हूण परता म्हज्या बाबा भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नव्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवन प्रितीच्या बापा संतोष भरीत काळजान हांवें तुका वपतां ती दणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकठायल्याय तर तूं तांचो खरो बापूय देखून तूंच तांकां सदां एकवटलेली मैपसान सांबाळ. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक देन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सौर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या देव सैमांत जेजू सवे मनशांक वांटो दिवंक येवजिले तुवे आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुजे महिमेचे दायजी सर्गी. देखून जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं एक नवो करार तुजे परजे लागीं स्थापलोय तकच्या काळा काळी. तूं उतरावरती येवजण ही तुज्या मोगाची.
त्याच तुझ्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारांत सोफळ कुणा तुवें आमकां दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं तुजे येवजणेचो आमकां उगडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडटा. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता. Povit, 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 darbaraso, servis portu, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान, उत्सर्गी तुका जय जय जय, उत्सर्गी तुका जय जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाच, उत्सर्गी तुका जय जय जय, उत्सर्गी तुका जय जय जय. बापा खरोच तो पवित्र तोंचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें मुंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेच परी जवान जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाजलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें मारूतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोठो परगटोया. सौम्या जेसू तुझे मरण आम्ही संभ्रमता, तुझे पुनर्जीवन पोट आम्ही परगटता. तुझ्या येण्या सौम्या जेसू आम्ही अत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सोडुणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आम्हा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणो आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी लियो आमच्या बागेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान
त्या आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुक्कमळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव क्वार मरये देवाचे माये संगती भाग्यवन धर्मदुतां आनी सरुकाळी तुका मानवल्ल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदान बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलेलें प्रार्थना धीर घेवन म्हणया. आमच्या बाबा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. लग्ना बेसांत भितर सरून वेदेशी आयलेल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक जेजूच्या कुडी रक्तान पोसून सदां एकवटलेलें दवर म्हणून सर्वेस्वर आमच्या बापा लागीं मागुया. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्याचो रस्ताना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शांती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या कराराचो रूपकार तुवें पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतच तोच भावार्थ्यांचो लग्ना संबंद जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्ना संबंदाचो रूपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर जोएल आनी क्लेविटा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंदांत आज ते भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुंच तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडटात तें कुटुंब मिनतीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गीच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे दुवे क्लेविटाक तुज्या सुबाम देण्यांनी भर. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाच्या उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबोव. ह्याय तुज्या पुता जोएलाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेव. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावं तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजीं भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक पावो. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. सम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या फातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दिवया.
देवाचे शेळये देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर देवाचे शेळये देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर देवाचे शेळये देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यांत ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली जेसू मोच्या काळजांत पेटला उजो तुझ्या मोगाचो उड्या रुपान काळजांत येवून फांकय उसवाड सर्गीचो मुक्तुजो स्वादीक मोवा प्रासरुची चिन्ये मोलादी बोआ मोली मुक्तुजो स्वादीक मोवा प्रासरुची चिन्ये मोलादी बोआ मोली जेसू मोच्या काळजांत पेटला उजो तुझ्या मोगाचो उंड्या रुपान काळजांत येवून फांकय उसवाड सर्गीचो मुक्तुजो स्वादी मोवा प्रासरुची चिन्ये मोलादी बोआ मोली मुक्तुजो स्वादी मोवा प्रासरुची चिन्ये मोलादी बोआ मोली खातीर तूं संवसार गायलो मोच्या पदकां खातीर कुर्सार मेलो त्यागान मोगान जीव उलो दिलो मोगा जिविताक सालो मोचे खातीर तूं संवसार गायलो मोच्या पदकां खातीर कुर्सार मेलोय त्यागान मोगान जीव उलो दिलो मोगा जिविताक सालो जेसू मोच्या काळजांत पेटला उसो तुझ्या मोगाचो उंड्या रुपार काळजांत येवून फांकय उसवाड सर्गीचो मुक्त
tuso swadi mova prasruci cinye moladi boa moli muktu soswadi mova prasruci cinye moladi boa moli. Naka, dubaw naka, हे जीवित विश्वासान बरबापा रब नका, हंकार नका, मोगमय पासंसले तू आमका मोग संजाता Shita Mog Burvasta Mog Vishwasta Mog Samartha Jiyeta Sadas Jiyeta Mok Sadas Jiyeta Mok Sadas Jiyeta. प्रार्थया सर्गेंच्या बापा जोएल आणि क्लेविता तुझ्या पुता आणि दुयेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणांत आम्ही वांटो घेतला. ह्या दोन्ही देण्या पसोत तुका दिन वासून विश्वासान आम्ही तुझ्या लागी मागता. लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाऊ बहीण सदां तुका एकवटलेली रावू आनी आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुजें नांव आनी तुजो मोग मनशांक कळीत करूं जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. मोगाच्या न्हू जॉयल आनी क्लेविटा हांगासर आल्तरी मुखार आज लग्नांत एकवटल्यांत हांगासर असल्या सर्व याजकांच्या नांवान तुमच्या समेस्तांच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान जॉयलाक आनी क्लेविटाक एक बरी लग्नाची जिणी मागता. सर्वेस्पराची आशिर्वादां दराळ तुमचेर देवून दी आनी तुमची लग्नाची जिणी सरितीच्या आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हणून आमी आशेता आनी मागता. क्लेविटा फेरमाय फिरगेजेंत आसलय आनी तूं आमच्या फिरगेजेक तुका सर्वांच्या नांवान स्वागत करता. आमच्या फिरगेजेच्या सर्व चटवटिकेनी तुवें वांटो घेजय आनी आमच्या सांगाता सर्वां सांगाता फिरगजगारां सांगाता मेळोन ही फिरगेजेक बरें करूं की तुजो आदार गरजेचो आसा. देखून परत तुका स्वागत करता फिरगेजेच्या नांवान आनी बरें मागता. आज ह्या लग्नाच्या कार्यक्रमांक ह्या मिसाच्या बलिदानाक हजार आसात. 12 जाण याजक हांगासर जॉयलाक आनी क्लेविटाक मोगाचे. जॉयलाचे 2 जाण मावळे, 2 जाण आंज बडवे आसल्या बरी, उजव्याक एकलो दाव्याक आसल्या बरी 2 जाण मावळे हांगासर आसात. मिसाचें बलिदान प्रधान याजक जावन भेटयलो मानादीक बाप विलियम बरबोजा. आतां जुजेवास होमान घरांत आसा. आमचो बायबल कोंकणींत तर्जुमो करूंक देवादीन मानादीक बाप वितर पिता सांगाता मेळोन हो बायबल तर्जुमो करून कोंकणींत आमकां दिला तांणी. आजुनूय ते वावर करतात. काही कितें इल्लें चड उणें काही आसा जाल्यार ते सारको करचो वावर आजुनूय ते करनंत आसात.
आणि आज रेस्पेर केले पाद्याप मानादिक बाप जॉन बरबोजा आता बाळू जेजूची इगर्ज पिलार शिरवा लागी आसच्या इगर्जेंत ते फिरगज पाद्री जावन आसात तांचोय उपकार बावुरता सांगात हांगासर आसात आमचो आदलो हेडमास्टर हांगाच्या मुक्ती प्रकाश हायस्कुलाचो हेडमास्टर आतां कुळूर हायस्कुलांत हेडमास्टर जावन आसा फादर मानादिक बापू अरुण मंडोनसा तांचो उपकार बावुरता कुटुंबाच्या नांवान न्हवऱ्याच्या व्हंकलेच्या नांवान मानादिक बापू सिप्रियान आसा एसवीडी फादर उदय आसा मिलाग्रेस PU कॉलेजीचो प्रिंसिपल तो आनी फादर मायकल संतमेर आतां आडालतेदार मुल्ला आस्पत्रेंत पयले ते मिलाग्रेस कॉलेजीचे प्रिंसिपल जावन आसले आसात फादर अँड्रू नाजरेत आमचो आदलो विगार मागीर फादर मॅक्सिम पिंटो जॉयल असो शेजारी वाड्या सोत्तू ते फादर भोवमानादी विक्टर जॉर्ज आसात आमचे DSCचे चान्सलर आनी 1 वर्सभर हांगासर तांणी तांची विगार जावन सेवा दिल्या आनी मानादिक बाप प्रणाम OCD कार्मेलीत पाद्र्याप क्लेविटाच्या फिरगजेचे ह्या जागते आयल्यात कुटुंबाच्या मोगान फादर रोनाल्ड डिसोजा पेजार इगर्जेचो विगार हांगा पयलेसर विगार जावन आसले इगर्जेचे मुखल्यो 2 व्हडल्यो तोरी आहात पळया तांच्या काळार ते जाल्ले आनी जायती योजना हांगासर जाल्ली आनी फादर ऑलवीन सराव आसा फादर ऑलवीन सराव आसा प्रिंसिपल मिलाग्रेस कॉलेजीचो आनी जायत्या नाटक बरयल्लो बारी फामाद जाला नाटक बरोवन आमच्या मदें ते आसात आमचो समेस्तांचो कुटुंबाच्या नांवान हांव व्हंकले न्हवऱ्याच्या नांवान हांव तांचो उपकार बावुरतां मिलाग्रेस कॉलेजीच्या स्टुडंटांनी बरें करून गायन केलां हांगासर आज येवन व्हंकले न्हवऱ्याच्या नांवान आनी कुटुंबाच्या नांवान तांचोय प्रत्येक जावन उपकार बावुरता आनी ह्या लग्नाच्या ह्या मिसाक हजर जाल्ल्या तुमकां समेस्तांक कुटुंबाच्यांक मोगाच्यांक जॉयलाच्या आवय बापूय आनी समेस्तांक कुटुंबादारांक सयऱ्यांक तशेंच क्लेविटाच्या आवय बापायक आनी समेस्तांक एकाच उतरान देव बरें करूं म्हणटा व्हंकल आनी न्हवरो निमाण्या आशिर्वादा खातीर तुमची तकली बगया सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोशान तुमकां बरोवन आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावंक निर्मो देवाचो एकलोचो पूत सुखांत तशेंच दुखांत तुमची काकूळट करूं आनी तुमकां आदार दिवं देवाचो पवित्र आत्मो तुमचें काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच बरों आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमा समेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार मोघो मोघो केदे स्वर्ण नोसो दादल्या आनी स्त्रिये मोदलो सांगातांचो देवान फावो केल्लो एकामेकाक तांणी दिवचो सैरी सोलो तांचे मोदे जालो अगे पर्यंत तांणी पाळचो लग्ना संस्कार पवित्र सभेन दिलो कृपेन तांकां सदां बरसो देवा सोडला ते मनशान मोडोंक जायना लग्ना बेजार हो एक व्हड मोरा पर्यंत
घातला ते मनशान मोडूंक जायना लग्नान बेजार हो एकवट मोरा पर्यां हो एकवट मोरा Sobe angkor mori आशीर्वादी वामका बघें कुर्साची कुर्बेन निरंतर आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. एकामेका वोंटाक लावूया